Worship Jesus, worship Jesus, our Redeemer, He is precious, He is precious, King of glory, King of glory. स्वर्ग आणि संसारी दुनिया तू सूर पदवीदार सर्गार संसारान पाथळान एकूच नाव जेजू ख्रिस्ताचे नाव सोडवडीचे नाव बेकोणीचे नाव खुशालकायचे नाव शांतीचे नाव भलायकीचे नाव एकूच नाव सगळी रुजना सगळी राष्ट्र सगळी मनशां नावाखाल सासगी पडून नमस्कार करता. All human beings on this earth, the heaven and earth is surrendering you, worshipping you, prostrate before you, Almighty God. With all nation here I am, with all my peoples, their worries and tension, their loneliness and all the stress, here I am to worship you. स्तुति महिमा वाकाणूया वाकाणूया पवित्र सभी ओ विश्वे स्तुति यीशु
쓰디 예수 다로 감초 몰라딕도 모임이 원드라사 아르가다카 모이마 원는다카 모이마 원다 아라단고 पवित्र पुरची स्तुति येशू तारो 감초 몰라딕도 모임의 원드라사 send your spirit, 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 send your spirit. Come, Lord Jesus, I am longing for you. Book of Revelation chapter 3 verse 20. I am knocking at the door. I am knocking at the door of each and every human being. Each and every human being. How Daracha umrerasa and Dararasa. Dararavon Darar Marta. कोण म्हाका दार उगडटीत तांच्या घरान हांव भितर सरतलो तांचे बरोबर जिवतलो तांचे बरोबर रावतलो तांचे बरोबर जियेतलो कितलो म्हण हांव सुभागी द गॉड ऑफ युनिवर्स आख्या ब्रह्मांडाचो देव स्वर्ग आनी संसार दोनी म्हज्या जिवितान म्हज्या घरान म्हज्या वावरान म्हज्या दुखान म्हज्या कश्टांनी म्हज्या पिडेन म्हज्या एकसुरपणान जंय हांव भोंवता जंय हांव फिरता थंय म्हजे बरोबर रावूं येसू मिया जेजू येसू मिया जेजू येसू मिया जेजू Come Lord Jesus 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 I need you come Lord Jesus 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 I need you in my wickedness in my loneliness in my anger in my frustration I need you O God I need you म्हज्या एकसुरपणान म्हज्या दुखान म्हज्या रागान जेजू सोमिया जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या काळोखी जिवितान जेजू तूं म्हाका जाय
तरेकवार आव्हानांक तरेकवार प्रश्नांक फुडो कोत्ता आसतना दुनिया तूं म्हाका जाय. कम कम लॉर्ड. आपात की दुनिया हांव उसको दुनिया म्हजें कुटुंब उसको दुनिया म्हज्या कुटुंबाचो तूं दोनी दुनिया उद्धारक दुनिया. Come Lord Jesus. Come Lord Jesus. I open my heart, my mind, my soul. Here I am. Here I am to worship you. Here I am to welcome you. I am not worthy. I am not worthy to worship you. I am not worthy to be here right now. It's a great gift. It is a great honor for this wicked creation on this earth. हे वेळार तुझे मुखार हांव म्हाका पुरतलो. हे वेळार तुझे मुखार हांव आसतलो. कामलो कामलो जीसस येसू मिया म्हज्या जिवितांत. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. World hallelujah. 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 महिमा देवा बापाक. महिमा देवा बापा. महिमा यीशु ख्रिस्ताक. महिमा येशू ख्रिस्ताक. महिमा पवित्र आत्म्याक. महिमा पवित्र आत्म्याक. Hallelujah. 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 पवित्र आत्म्याची भरती, देवाच्या हाजीरपणाची सक्ती हे वेळार एक घडीक
आमचे भितर फिरत आसा. The Spirit of God is moving around us. The Spirit of God is touching our hearts and mind and soul. देवाचो आत्मो आमच्या मनाक, आमच्या कुडीक, आमच्या खारसाक, आमची सोर भोंवतणी हात लायता. Let us feel the power of the Holy Spirit. पवित्र आत्म्याची शक्ती अनुभवूया. हे शांत वातावरणांत पवित्र आत्म्याची शक्ती फिरत आसा. Act of Apostles chapter 1 verse 8. दोरमदांचो इतिहास पयलो 26 वळी 8. हांगासर देवान मनशाक अशी भासावणी केली. ती भासावणी म्हणल्यार जेन्ना पवित्र आत्मे येतलो तेन्ना तुमी शक्तीन भरतलेत. You will receive the power when the Holy Spirit come upon you. पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमी शक्तीन भरतल्यात. ही देवाची भासावणी आपोस्तनी त्या वेळार पूर्ण जाली. पयली देवाचो आत्मो आयलो आनी तेन्ना ते बदलले आनी सर्गीचे शक्तीन भरले. ज्या मनशाक देवाचो आत्मो मेळटा तो मनीस बदलता, सर्गीची भास उलयता आनी देवाची शक्तीन भरून देवाच्या वावराक, देवाच्या मिसावांक, देवाची येवजणेक एक एक घडी होय म्हूण वाट चलता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. जे मनशाक देवाचो आत्मो मेळ्ळो ना तो मनीस तसोच उरता. तो जल्मान तशें मरणान आसलो तसोच उरता. He will be forever and ever same. मरणान तशें आख्खे जिवितांत तसोच उरता. पूण ज्या मनशाक देवाचो आत्मो मेळटा तो मनीस बदलता. If you want to change, ask the Holy Spirit. तूं बदलोनी जावंक सोदताय, तूं नसरलेलो जावंक सोदताय, तूं नवें कितें पळोवंक सोदताय, तुजे लागीं घडोवन आसलें तें घडोवचें करताय, पवित्र आत्मो माग आनी तुजी सगळी संपूर्ण नवसरणी आनी तुवें केन्नाच चिंतूंक ना, केन्नाच तुवें येवजूंक ना, केन्नाच तुवें पळोवंक ना, ती बदलली मनीस पळोवंक शकता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. The Holy Spirit in turn brings about a total transformation where we are redirected from death to life. From the beginning of salvation history, the Holy Spirit is introduced as God's power, life-giving and transforming the human life. Oromag, देव संसार रचता आसतना देवाची शक्ती उदका वयर झोपयो मारताली. हो संसार रचता आसतना
देवाची सोक्ती वयर झोपयो मारतली अशें पवित्र पुस्तक उक्तें करता आसतना पयल्याच पानार द फर्स्ट पेज ऑफ द बायबल book of Genesis chapter 1 verse 2 the spirit was moving देवाचो आत्मो झोपयो मारतालो आनी हो आत्मो मनशाक मेळटा तेन्ना मनशा सगळें कितें घडटा पयलो मनीस बदलता आत्मो मेळ्ळलो मनीस तसोच उरोना बदलता आत्मो मेळ्ळलो मनीस ताका देव मोडटा तुडटा आनी नवी रोसना करता हें आमकां बोगोर बोगोर पवित्र पुस्तकांत दिसता देखून जांकां आत्मो मेळ्ळो ते मनीस देवा कडेन परतून परतून मागतात म्हाका तुवें बदल्ला म्हाका तुवें सक्ती दिल्या तशी म्हज्या भावा आनी भयणाक दी दावीद पातशाही ही सक्ती मागता Book of Psalms, Psalm 104 verse 30. Send your spirit and renew the face of the earth. धाड तुजो आत्मो आनीक प्रितुमेचें रूप नवें कोर सगळीं म्हणया धाड तुजो आत्मो आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर धाड तुजो आत्मो आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर धाड तुजो आत्मो आनी म्हजें रूप नवें कोर धाड तुजो आत्मो म्हज्या घरकाराचेर आनी ताचें रूप नवें कोर धाड तुजो आत्मो म्हजे घरकान्नीचेर आनी तिचें रूप नवें कोर धाड तुजो आत्मो म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या सुनांचेर म्हज्या नातरांचेर म्हज्या सोयऱ्यांचेर म्हज्या इश्टांचेर म्हज्या शेजाऱ्यांचेर आनीक प्रितुमेचें तांचें रूप नवें कोर हे मागणें चालूच दवर तुजे खाजंताने मागणें चालूच दवर Send your spirit and renew the face of all those who are broken-hearted. All my youth, all the people lost their faith and their life. धाड तुजो आत्मो म्हज्या तरणाट्याचेर सगळ्या म्हज्या भुरग्यांचेर एक म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या इश्टांचेर म्हज्या मित्रांचेर म्हजें बरें उलयतल्यांचेर म्हजें वायट उलयतल्यांचेर म्हजें नांव पिड्यार करतल्यांचेर म्हजें बोगलांड्याक घालतल्यांचेर म्हजें फातर उखलतल्यांचेर धाड तुजो आत्मो सेंड युअर स्पिरीट रिन्यू द्या face their life. Send your Holy Spirit, all the nuns, Madrichir, कितले wickedness, कितले अस्कताय जिवितान, सगळे पाद्रींचे बिस्माचेर. Only you can change us. No one has power. No one has power to change.
होच पवित्र आत्मो आपोस्तलांचेर आयलो. आपोस्तलांचेर आयलो आनी भिवकुडे आपोस अस्कोद आपोस पदवेन बोल्ले. बिरातीन आसले ते खासदार जाले. आयज ह्या संवसारान भिवून हांवची येता. बिरातीन हांवची येता. Send your spirit. कितल्या देशांनी सगळी मारामारी, युक्रेन, गाझा, पॅलेस्टाईन, इस्रायल, बांगलादेश, इंडिया, आफ्रिकन कॉन्टिनेंट, आयज कितले मनीस मनशाक वळखनात. मनीस म्हूण मनशाक वळखनात. Send your spirit and renew the face of the earth. धाड तुजो आत्मो. धाड तुजो आत्मो. धाड तुजो आत्मो. Lord, send your Holy Spirit. धाड तुजो आत्मो. हे पवित्र आत्म्या, कृपा घेऊन ये. हे पवित्र आत्म्या, शक्ती घेऊन ये. हे पवित्र आत्म्या, जीवित बदलूंक ये. हे पवित्र आत्म्या, म्हाका नवो मनीस करूंक ये. कासंतान मागणी कर. खरे बाबातान मागणी कर. कितली तरणाटी जिवितान सांडल्यात, ड्रग्सांक लागल्यात, पातका फाटल्यान धांवलेले आसात. कितलेच तरणाटे गोड घेवंक सोदतात. फावो ती सर्वीस ना. घरान मोग ना, एकवट ना, मागणें ना, जिवीत ना, देखून घर सोडून घरांतले भायर वेतात. पवित्र आत्मे ये. कृपेची कृपा घेवन ये पवित्र आत्मे. आत्म्या
kurpa gibunye Povitatmya kurpa gibunye Povitatmya kurpa gibunye Povitatmya kurpa gibunye Ye Povitatmya kurpa gibunye kurpa gibunye Ye Povitatmya Ye Povitatmya kurpa gibunye Sugli Wallan Ye Povitatmya kurpa gibunye Ye Povitatmya kurpa gibunye Send your Holy Spirit. Renew the face of the earth. Let your Spirit enter in my heart, my soul, my family and mine. Whole village totally belong to you. Without the Holy Spirit, we are dead. O Swas Nasana Munis Melle Modin Oscar Nazala Munis Melo Tashis Tashi Chivitan Povit Atmanchi Burti and Sutina to Mello Modo Melle Modin Ke Povitra Atmi Holy Spirit come. Holy Spirit come and move on. Move on. Maka Satin Buruku. Maka Kurpain Burum. Holy Spirit, Holy Spirit. Holy Spirit, come with your fire. Come with your fire. So we all learn Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit. Holy Spirit, come with your fire. Come with your fire. Holy Spirit. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Let your fire fall. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Let your fire fall. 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 Let your
fire fall. Hallelujah, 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 hallelujah. Kabar, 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 kabar. Niyom, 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 niyom. Ruh, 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 ruh. Come, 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 mara, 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 mara. Mara, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Deva Baba, Deva Buddha, Deva Puvita, माझी जीवितान, माझी जीवितान, माझ्या भावरान, माझी सुखान, माझी दुकान, माझ्या पुरगे सुवे दोन्ही सुवे गले बाबारे बाबारे बाबारे. Hallelujah, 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 hallelujah. Hare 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 Hare. I worship you, I adore you, Almighty God. You are Lord, you are Lord, and you are only Lord of all universe. Hare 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 Hare. वडल्यान एवढ्या दुनिया देवालागी मागात तुम्ही घेतल्यात, मागात तुम्ही घेतल्यात सुद्धा तुमका मेळटले. देवाची शक्ती, देवाची पदवी, देवाची देणी, पवित्र आत्म्याची शक्ती एवढा मागतल्या उलो मागतल्या. Call me and I will answer you. I will answer you. The heaven and earth may pass away, but my word shall be never ever pass away. स्वर्ग आणि संसार सर्वत पण मजबूत राखना सोचिनात. हांव तो देव, हांव तो चियता तो देव. बाबारे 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 बाबारे. हालेलुया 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 हालेलुया. Arisni tolku Povitatmya Kalisni tolku Povitatmya Monitorku Povitatmya Jivit bodo Povitatmya Kalisni tolku Povitatmya Kalisni tolku Povitatmya Kalisni tolku Ye Povitatmya Kalisni tolku Ye Povitatmya Kalisni tolku Ye Povitatmya Kalisni tolku Ye Povitatmya Kalisni tolku
दिवाळीचे मौन उठून कर आमचे डोळे बंद करू गोठा दिदी निघाले Let the Holy Spirit, let the God of might and power enter in your heart and mind and soul. आणि वेळा देवाची सुट्टी अख्खो संसार अख्खे मनुष्य शांती समाधान पाद्रीं खातीर माद्रीं खातीर भुरग्यां खातीर तरणाटे खातीर समाज सेवक खातीर पुलिसां खातीर आदो खातीर दोतोरां खातीर पदिसां असल्या खातीर दुखां कश्टांक सांपडल्या खातीर